ना ना तू कॅमेऱ्याचेर उलोवन सांग की बाईचे प्रकरण जे आसा उदक पावपाचें मिटिंगांत उलय. गांवची हे बाईची प्रकरण आहा पळय ती निवळ करपाची तितून भितर तुमी वचनाकात. आमी पंचायत निवळ करून घेता. कितली म्हयने आमकां एक म्हणजे हे 15 दीस भितर आमी ते भितर कितें झाड बी येयल्या पळय ती निवळ करून घेता. जेन्ना पंचायत झाड नाका जेन्ना बाईचे जेन्ना पोजिशन पंचायती कडेन आहा ती सपोज निवळ करपाची रिपेर करपाची जाल्यार ती पंचायत करतली. इंडिव्हिज्युअली कोणीच वचची न्हू भितर. पंच आसा न्ही रे घरा की आमकां उदकाची शॉर्टेज आसा तुवें फाटल्या दिसांनी रेजोल्युशन घेतलें म्हणटा. आतां कितें जालें की उदकाक सरपंच कितें म्हणटा. 1 वर्स पयलीं हांवें पंचायत हाजे खातीर निवळ करपाक घेवची म्हण रेजोल्युशन केलें. रेजोल्युशन पासूय जालां पूण 1 वर्स जालें तें आज म्हणल्यार एक्झिक्यूट जावना. सो आतां लोकां कडल्यान म्हाका प्रेशर येता की बांयचें उदक आमी निवळ कित्याक करप न्ही. कित्याक ऑलरेडी आमकां थंय उदकाक खूब शॉर्टेज आसा. तें उदक आसून सुद्दां निवळ जालें आनी आतां आमचे कडेन एक एजन्सी एप्रोच केल्या. गांवचे लोकूय तयार आसा. सो आमकां आनी एक प्रश्न विचारतले की ती बाय जी निवळ करता गांवचे लोक कॉन्ट्रिब्यूट करपाक तयार आसा. हय हय प्रत्येकाने हे सांग आमी कित्याक आमकां सामकी गरज आसा. पंचायती फंडा गरज आसा तुमकां निवळ करपाक सद्या. पंचायती फंडा खातीर आमी 1 वर्स पासून हे करता पूण अजून पंचायतीच्या कडल्यान आमचे कडेन फंड ना. तो प्रश्न ना की सद्याक जेन्ना लोकांक उदक शॉर्टेज आसा तुमी कॉन्ट्रिब्यूट करून गांवच्या लोकांक करता. म्हजे वार्डां भितर जेन्ना उदकाची शॉर्टेज येता तेन्ना ही जबाबदारी म्हजी आसा. सो जेन्ना पंचायती कडल्यान हे जाता तेन्ना हांव इवन म्हजे स्वताचे पर्सनल लेवलाचेर सुद्दां ती करूं शकता. कित्याक लोकांक उदक मेळप हे मेन. पंच म्हणटा की स्वताच्या पयशांनी करता किंवा गांवच्या लोकांच्या मदतीन कितें डिफिकल्टी आसा. जे उदकाचो प्रॉब्लेम आसा नेत्रावळी चावडी भागात तो आयज आमचे नदरे येयला की आयज न्ही 7 म्हयने पयलीं 1 वर्स पयलीं 7 म्हयने पयलीं हो प्रस्ताव दवरलो पळय तो आमी टोटल नेत्रावळी पंचायती भितर जितली आमच्यो बांय आसात गव्हर्मेंटाच्यो त्यो बांय निवळ करून सद्या कितली बांय निवळ केल्या. एप्रील म्हयन्या पळय भितर 8 म्हयन्या भितर कितली बांय निवळ केली. हय कितली निवळ केली आयकून घे. हितून भितर आमी तिनूय ज्यो बांय आसा ना प्रश्न तुका आयकून घे. ह्या 8 म्हयन्या भितर कितली बांय तुमी ना ह्या 8 म्हयन्या भितर आमी बांय निवळ केली ना. कारण आमची सगळी प्रोसिजर जाल्लो आसा. कसलो प्रोसिजर जो पळय आमकां बांय निवळ करपाक फंड आसा आनी तो युटिलायज करपाचो तो 15 फायनान्साचो. 15 फायनान्साचो जो प्लॅन तयार जाता तो मार्च एंडिंगाक जाता. मार्च एंडिंगाक जावन तो आमी ई स्वराज्यान अपलोड करचो पडटा. एप्रुवल घेतल्या नंतर आमकां तो फंड युटिलायज करूंक मेळटा. आमी फंडाचे बद्दल उलयना. सरपंच तूं रॉंग उलयता. पब्लीक म्हणटा की उदक जाय आमचे ताळ्यार पडपाक आनी तू फंडाची उलयता स्वराय. तुका कितें प्रॉब्लेम आसा की सद्याक जे उदक लोक म्हणटा की आपली पयशांनी आपली बांय निवळ काय ना. कितें आसता जाणा जेन्ना आमी पंचायत तुगे पयशांनी ती पंचायतीची जर बांय आसा ते जबाबदारी पंचायतीची ती निवळ करून दिवपाची. तेन्ना आमी तुमकां पंच म्हणटा पंच इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह सांग तुका आपली पयशांनी म्हणटा ओके वेल एंड गुड आमकां काय प्रॉब्लेम ना. तो तर पंच आनी ते लोक तर आपल्या स्वताचे पयशे घालून तो स्वता काम करून ती निवळ करून घेता जाल्यार आमकां पंचायतीक काय अडचण ना. पूण हे पयलीं पंचायतीक कळोवपाक जाय एक हे आशिल्लें लेटर दिता तूं पंचायतीक लेटर दिता आनी तूं निवळ करून घेता. गांवचे लोक बरोबर आसा. ओके गांवच्या लोकांचें कितें म्हणणें आसा. सरपंच म्हणटा की आपूण लेटर करता पंचायतीक आनी गांवच्या लोकां बरोबर पयशे काडून आपूण निवळ करता. जाल्यार आमकां उदकाची गरज आसली म्हणून ते पंचायती काय नाही उदक मेळना. तुमचें कितें म्हणणें आसा. पंच म्हणटा की लोकां बरोबर आपूण बांय निवळ करता. करपाची पंचान करपाची आमी बी ताका हेल्प करता पंचाक करता. तुमी कितें म्हणटा. आमी हेल्प करता पयशे काडटा कित्याक आमकां उदक उदक येना. उदक मेळना. 10 मिनटां उदक आसा सगळे गांवचे लोक सो आमी एक गांवचे लोक आयिल्ले आसा तांकां विचारलें की सगळे पयशे काडून तयार आसा करपाक. सो आयचे जातलें लेटर केन्ना दिता. आजूच एक अर्दवरान ताका लेटर हाडून दिता आनी आयची लोक आयच्यान ताका ती एजन्सी आमी एप्रोच जाल्ली आसा तांकां हाडून आमी घेता. इतलेंच आमी पंचायती म्हळ्यार येवपाचें इतलोच हें की ज्या कडेन जे हें आसा घर आसा तांणी आमकां कांय थंय त्रास करचे न्ही. कारण ती सुवात आमची कित्याक ऑलरेडी सुवात ताणें एनक्रोच केलें म्हणून आमी पंचायती लेटर केला आनी ताचें इन्स्पेक्शनूय बी जाल्लें आसा. सो फाल्यां थंय कांय लॉ एंड ऑर्डर इश्यू जावपाक जायना म्हणून पंचायती आमी इंटिमेट करपा खातीर आमी आज आयिल्ली आसा. खुबशे फावटी आमी पळयता की ज्यो एजन्सी येता NGOs येता
त्यो अशें मदत करता. आनी एक आतां आमी गांवचे लोक म्हणजे NGOच म्हणया की स्वताचे पयशे घालून ते रिपेर करपाक तयार आसा किंवा उदक निवळ करून खावपा खातीर ते रेडी आसा. तुमचे ह्या बाबतींत कितें म्हणणें आसा? ना आमी ज्यो बांयो आसा ऑलरेडी आमी त्यो निवळ करपाक आमी तुका आतां गांवच्या लोकांचे म्हणणें आसा की आतां आमकां उदक मेळना त्या टायमार गांवचो लोक पयशे काडून तयार आसा की निवळ करपाक. हय आमकां ती बांय निवळ करपाक आमची कांयच हरकत ना. कळ्ळें तुका? म्हणजे माडगार आतांच आमी प्रश्न गांवच्या लोकांचे घेतले की उदक मेळना खंय वाड्यार आनी इतली वर्सां जी दुशीत बांय आसा. पंच आनी गांवचे लोक म्हणटा की आमी निवळ करता स्वताच्या पयशांनी. तुमी भाटकार आसा, तुमचें म्हणणें कितें आसा? म्हागेलो विचार कितें, उदक वयर गाडी घातली की एक कळशी उदक हाडटलो जाल्यार मेन म्हणटा तें नळ सकाळां आसना, सांजे आसना आनी दनपारां आसना. तिनूय टायम नळ आसना तेन्ना मनशां समज एक 4 कळश्यो उदक जाय जाल्यार त्या बांयचेर बसून कोळसो काडून घरा कडेन हाडून रांदून जेवपाक मेळपाय असो म्हागेलो विचार. म्हणून हांव आतां अमीत आनी राखी सांगता म्हणून हांव वचोन तें बांयचें उदक पळोवन येयलो, खोली पळयली आनी तें पळोवन हांवें तें रतन म्हणटा तेका त्या बांयचें काम निवळ करपा लागून आतां दनपारां यो म्हणून सांगलां आनी तो येता म्हणून ताणें सांगलां म्हाका. कितली वर्सां पयलींची बांय ही जवळ जवळ म्हाज्या यादी प्रमाण 80-100 वर्सां पयलींची बांय. गांवचो लोक उदक खाताले. हय आनी सगळे ते कसक वाड्या वयले जितले आमची माणसां आहा त्या बांयचेरच उदक काडून रांदून जेवन जगताले हें म्हाका खबर आहा. दोन वाटो आसले. 2 वाटो. हय 2 वाटो इकडेच्यान एक आनी सकल्यान एक हें म्हाका खबर आहा. आनी ही म्हाजी आठवण म्हणल्यार म्हाका आतां 56 वर्सां जालीं पूण म्हाका 30-35 वर्सां तरी याद आहा त्या बांयचें उदक काडून सगळे लोक व्हरून वापरताले. तुमी जेन्ना पळय आतां तुमी स्वता काम करता म्हणटा स्वता जिवाची तुमी काळजी घेवपाची. फाल्यां थंय निवळ करता आसतना कितें तुमच्या हात पांय कितें एक्सिडेंट घडले जायत न्ही जाल्यार स्वता जबाबदार आसतलो तुमी. कळ्ळें न्ही? हितून पंचायत हाडची ना. पंचायत म्हणल्यार पंच जेन्ना इलेक्ट करून दिला लोकांक पंचायत म्हणल्यार आमी सरपंचाक एक पंचायतच म्हणया. तुमी अशी कशी म्हणटा की पंचायत सरपंचाचे स्टेटमेंट म्हाका दिसता खंय तरी अशी आसा की तुमी कोण ना इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह सरपंचाक पावर आयली की तुमची जबाबदारी अशी तुमचे कितें म्हणणें आसा? अशें आसा कितें गेले 1 वर्स पंचायत राज एक्टा भितर गेले 1 वर्स जालें की गांवची जी बांय आसा ती उरची वापरां हाडची म्हणून हांव झगडत आसा. म्हाका ऑथॉरिटी कडल्यान कांयच हेल्प मेळना. 1 मॅन शो वताले, गांवां भितर फुटी घाल्यो पूण आज गांवचे लोक सगळे एक जाल्ले आसा. सो एक जाल्ले आसून आज ह्या लोकांक आज आनी भंय पडलो आसा. पूण आमी आमची एकवट अशीच दवरतली गांवा खातीर, आमच्या वाड्या खातीर आनी आमी आमच्या गांवा भितर सुसज्ज आमची बांय जशें आमचे बाकीचो डेव्हलपमेंट केला तशी बांय तयार करून आमचे फुडले पिळगीक ती बांय उरतली हाजी जतनाय आमी करतली. आनी एज अ पंच म्हणून हाजी टोटल जो पर्यंत हांव इलेक्टेड आसतलें म्हजी जबाबदारी आसतली. थँक्यू. हां आनी एक उरलें की दामू फाटपाक बन्धन पुरुशाची पुजा करतना दनपारचें उदक मेळना म्हणटकीर त्या दामू फाटपार एक बांय आहा अशीच म्हणटकीर त्या बांय कितें शक्यतो जात तो प्रयत्न करून ती भितर घालपाक मेळटा जाल्यार पळोवची पंचाक आनी भितर घालून थंयय उदकाची वेवस्था करची अशी हांव म्हागेली मागणी करता. ओके थँक्यू. आमी ऑलरेडी हें करून आमी ते 7,000 हें सुद्दां केल्ले आमी ते खर्च करून तितून हें करूया निवळ करूया. बांय आसा